Hello everyone, welcome to class 9th Kokani semester 2 2026 Goa board paper. I am solving continuation. So the passage I have already read. Now I will give you all the directly search in the passage the answers of these questions. Okay? See. You all can check the previous video. फुडले पिळगे भलायके कडेन बरिल्ल्या जिवीत जगप कित्याक कठीण जातलें 51 is here answer की रानां कापप प्रदर्शन करप सैमीक सपनाचो चड वापर अशा मनशाक वापराक लागून पर्यावरणाचें मोठें लुकसाण जालां. हें लुकसाणाक चालूच उरलें जाल्यार फुडले पिळगे भलायके कडेन बरिल्लें जिवीत जगप कठीण जातलें. 52 उदकाच्या प्रदुशणाक लागून कितें जाता. उदकाच्या प्रदुशणाक लागून उदकांतल्या जिवाक हानी जाता आनी उदक पिवपाक अशुशीत जाता. 53 रानटी जनावरां लुकसाण कित्याक लागून जावपाक लागलां. उद्देगेंत गद्दे आनी शार उदरगती खातीर झाडां कापल्यार रानाचो आवटट उणो जाल्ल्यान हवामानांत बदल जावन रानटी जनावरांचें लुकसाण जालां. 54 is धर्तरी सुरक्षीत दवरपाक आमी कितें करपाक जाय. नागरिकाच्या एकठांय घेवन पर्यावरणाची राखण केली जाल्यार धर्तरी सुरक्षीत उरतली. धर्तरी ओके ह्या उतार्यांत खंयच्या जलवत प्रश्न मांडला. प्लास्टीक कोयर सोंपेपणी कुसना आनी तो जमीन आनी उदक प्रदूषण करता हो जलवत प्रश्न मांडला. कोंकणी भाशेंत अचूक उन्कार आसल्यार पुराय गूण दिवचे नाजाल्यार कमी दिवचे वट गूण दोन. So 56 answer it is. So first let me read the question. सकयल दिल्या उतारो वाचून कोंकणी अणकार करात. Success never comes overnight. Behind every goal there are countless hours of practice, struggle and determination. Right? So येस केन्ना रातयांत येना. दर एका ध्येये फाटल्यान अगणित वरां सराव सदर्श आनी निर्धार आसता. So 57 it will be तुमच्या एकांतमा उंच माध्यमीक वियाय घडोवन हाडिल्ली अस्तित्वाय दिसचे कार्यावळीचे आपोवणे तयार करात. So for 58 you all can see for 57 आपोवणेचे अचून बरयात जाल्यार पुराय गूण दिवचे नाजाल्यार कमी गूण दिवचे वट 5 गूण. सो नाल्यार हें तुमी पळयलां न्ही. सकयल दिल्ल्या जायरात वाचून
भार्गव भार्गवी कामांत रावता घर नंबर हाऊस नंबर 315 पाटणे मोलें गोंय साकून सकयल दिल्या जाग्यार वाचून अर्ज करात. गरज आसा शारिरीक शिक्षण शिक्षीक शिक्षिका फिजिकल एड्युकेशन टीचर. शिक्षणी पात्रताय BP एड संगणकाचें गिन्यान कोंकणी भाशेचें गिन्यान 1 वर्स वेवस्थापक कुशावची उंच माध्यमिक आनी गोंय. सो फॉर 58 इट इज नोकरे खातीर अर्ज वट फर्स्ट हें तुमी अर्ज करतल्याचो नामो मीन्स you'll have to write Bhargav first, name of a person, then date, then कोणाक धाडटा ताचो नामो. विशय मुखेल विशय विस्तार भाशा शुद्धी बरयतल्याची यस. Then 59 you'll have to read and write any of the letter writing by yourself. तूं Clifford Clara Dias. If you are a boy, write down Clifford. If you are a girl, write down Clara Dias. Girl number Garkra 767. मेर्शें गोंय हांगा सावन तुमच्या वाठारांतल्या 4 रस्त्याचे येरादारीक संकेत बरोवपाचें पावस विणाचें करपी चीट बरयात. सो एनी वन you'll have to write down. गरमेच्या दिसांनी उदकाचो वापर आनी जतनाय ह्या विशयाची शिक्षणां आनी विधांचे हारा मदीं जाल्ल्या संवाद. सो संवाद 7 ते 8 वाक्यांनी बरोवपाचो. In your own you'll have to write down. Okay. For 60th one, for here see the marks for this one 59. आपोवणे खातीर चीट पाडप गुण बरयतल्याचें नांव आनी तारीख कोणाक बरयता तो नामो विशय मुखेल विशय भाशा शुद्ध आनी बरयतल्याचें यस हाफ मार्क्स. नेक्स्ट सकयल दिल्या खंयच्या एका विशयाचेर 150 to 200 उतरांनी निबंध बरयात. भारतीय संविधान गोंय विज्ञान केंद्र 1 वर हांव खबरपत्र उलयतां गोंयच्या परबो 1 एकवट. सो हांगा तुमकां निबंध सुवाचो सुरवाताक तुमी 2 मार्क्स, विशय मांडपाक 3 मार्क्स, भाशांतले विरांनी मणी ओपरप हाका 1 मार्क्स आसतलो, भाशा शुद्धी आनी निश्चश. So I hope you all have taken the answer key for this paper, and this Nibandh you all have to write in your own words, okay? So that you all can do. All the best for your upcoming exam. Don't forget to like. This is the preparation. You can prepare for your 26-27 paper, whoever is in 9th now. And don't forget to like, subscribe my channel and share with your friends. Press the bell icon for more updates. If any doubts, queries, comment below. If you like my videos, you can give me a hype button. And all the best.